अथांग श्वास ह्या नव्यान स्थापन केल्ल्या संस्थेन अखिल गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यां खातीर घुमटगास ह्या माथाळ्या खाला घुमट आरती सर्त आयोजीत केल्ली. सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याक उद्योजक सिद्धेश नायक मुखेल सोयरे हे नात्यान हाजीर आशिल्ले, जाल्यार रोहित वाडकर मानाचे सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आशिल्ले. संस्थेचे अध्यक्ष स्वप्नेश कुडाळकर, विनय गावस आनी हेर वांगडी ह्या सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. प्रद्युम चारी आनी शुभम नायक ह्या सर्तीक परिक्षक म्हणून लाभिल्ले. सगळ्यात पयली तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. अथांग श्वास ही संस्था सुरू केल्या बद्दल. जेन्ना एक संस्था सुरू करता तेन्ना फुडें आपूण कितें करतलो, ही संस्था ताचो उद्देश कितें आसा, ती आपूण संस्था खंय व्हरतलो, हें जेन्ना आपूण तकलेन धरता आनी जें विजन घेवन जेन्ना फुडें वता तेन्ना म्हाका दिसता संस्थेचो खरो फ्युचर जो आसा तो खूब मोटो आनी उज्वल जाता. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या ह्या एक बऱ्या प्रयत्नांत तुमच्या बरोबर हांव सदांच आसतलो. अथांग श्वास, अथांग म्हणजे अनकाउंटेबल. आनी जो पर्यंत अनकाउंटेबल श्वासा पर्यंत ही संस्था इतलेंच बरें काम करीत रावतली. आनी हो मेसेज तुमी म्हाका दिसता सगळी कडेन पोचोवपाचो एक प्रयत्न हांगा तुमी केल्लो आसा. उर्वेश, स्वप्नेश, हेमल आनी बाकी सगळे संस्थेचे वांगडी सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कारण एक गोंयची संस्कृताय, घुमट हे गोंयचे संस्कृतीक वाद्य जावन आसा. आनी घुमट आरती ही गोंय सोडून आनी खंयच्याच राज्यांत जायना. एक गोंयची ओळख देशाच्या पांवड्यार म्हणजे घुमट. जेन्ना घुमट दिसता तेन्ना गोंय एक हे जालो आसा. आनी म्हाका अशें दिसता की आज यंग जनरेशना मदीं कॉलेज आसूं स्कूल आसूं हांच्या मदीं ह्या आमच्या संस्कृती बद्दल एक अवेरनेस करपाची खूब गरज आसा. आनी ती जर जातली जाल्यार तशी कॉम्पिटिशनां आयोजीत करप हें खूब गरजेचें आसा. आनी हो प्रयत्न तुमी आज केल्लो आसा आनी अशेंच कार्यक्रम प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.